कडल्यान सगळे हांगा हाजीर जाले म्हणून एक लॉंग पेंडींग तेंचो डिमांड आशिल्लो. हेच्या पयलीं तेंच्यांनी वेरियस डिपार्टमेंटांतल्यान ट्राय केल्ली करपाक पंचायतीन, आनी हांव तेन्नाय तांकां सांगतालो की म्हाज्या हातांनी हांव बेगींतल्या बेगीन आमी करून काडया म्हणून. सो फायनली तेंच्यांनी म्हाका रिक्वेस्ट केलें की आमी रेनोवेशन करुया. हांगा ज्यो गरजेच्यो कामां आसा लायक शेड जाय, कित्याक फायरवूड स्टोर करपाक लागून शेड लागताली, बसपाक लागून तांकां सोंपें सारकें नाशिल्लें. आमचे सारणां म्हणटा ती हेजी सारकी नाशिल्ली, ते पोल्स सारके नाशिल्ले, तेजी शेड सारकी नाशिल्ली, कंपाउंड वॉल सारकें नाशिल्लें. सो तेंच्यांनी जो रिक्वेस्ट, तेंच्यांनी जो डिमांड म्हाजे कडेन हें केल्लो तो बेगींतल्या बेगीन प्रोसेस करून आमी आयज हेजें फावंडेशन स्टोन घातलेलें आसा. आनी एक एक सांगला तशी प्रॉमिसीस, पंचायत घर आसूं जावं स्मशान भुमी आसूं, आमी सगळ्यो प्रॉमीस केलेल्यो हे एक एक करून आमी सगळे पुराय करीत आसा. ही म्हाका दिसता फुडल्या 2 म्हयन्याच्या भितर हें कंप्लीट जातलें. हें काम जवळ जवळ 35 लाख रुपयाचें आसा आनी म्हाका खरेंच खुशी भोगता, कित्याक एक लॉंग पेंडींग डिमांड आनी एक मनीस म्हाजे कडेन फॉलो करताले. दया मांद्रेकर म्हाजे कडेन फॉलो करताले, मागीर आमचे रमेश आसा ते म्हाजे कडेन फॉलो करताले, पंचायत कंटिन्युअसली म्हाजे कडेन फॉलो करताले, आमची हेजी कमिटी मेंबर्स सगळे म्हाजे कडेन फॉलो करताले स्मशान भुमीचे. सो आयज आमी हें फायनली काम हांगा फावंडेशन स्टोन घातलेलो आसा. बेगींतल्या बेगीन हेजें काम सुरवात करून बेगींतल्या बेगीन कंप्लीट करपाचें आमचो उद्देश आसा. आनी आमी कॉन्ट्रॅक्टराकूय सांगलां की हें बेगींतल्या बेगीन काम कंप्लीट जावनी म्हणून. हांव म्हजी जिल्हा पंचायत मेंबर, आतांची जिल्हा पंचायत मेंबर आनी अध्यक्षा रेश्मा बांदोडकर आनी पयलींचे म्हजे मित्र एक्स झेडपी मेंबर संदीप बाई, म्हणजे खुबशीं अशीं कामां आमी घेतलेलीं आसा विथ द हेल्प ऑफ आमची सांगोळडा पंचायत आसूं, हेर उरलेल्यो 5 पंचायती आसूं. सगळ्याकून इम्पॉर्टंट लोकांच्या आशिर्वादान जी कामां, जे डिमांड तेंच्यांनी दिल्या ते आमी फुलफील केल्या. एक टीम वर्क म्हणून आमी काम करता आनी टीम वर्क म्हणून काम करून फुडें वता आसतना ह्यो गरजेच्यो ज्यो गजाली आसता कामाक लागून त्यो लायनीन आमी कंप्लीट केल्ले आयज म्हणजे सुरवात केलेली आसा. बेगींतल्या बेगीन कंप्लीटूय करतले. फुडें वचून जी कामां इनकम्प्लीट उरल्या, जेलिसान सांगलां तशें ही सगळीं कामां तेंच्यांनी फुडलो रिक्वेस्ट आसा, डिमांड आसा, ही सुद्दां जी कामां उरल्या ही बेगींतल्या बेगीन टीम वर्क करून लोकांच्या आशिर्वादान ती आमी कंप्लीट करतले. आनी तुमी सगळे प्रेस भाव आयल्या, तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा. आनी एकदां हांव तुमकां आश्वासन दिता की जी प्रॉमिसीस उरल्या सुद्दां आमी केल्लेल्यो ह्यो सगळ्यो आमची टीम जी आसा ही सामकी सक्षम आसा आनी आमची टीम उरलेली सगळीं कामां जी आसा ही पुराय करतले. सगळ्यांक देव बरें करूं. अशें सेम